Psalm 69 verses 33. कित्याक सर्वेस परदुपल्यांचे मागणे आयकता, बंदेंत आसलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. Psalm 70 verses 1. देवा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. Psalm 71 verses 1. तुका सर्वेस्परा हांव शरणयता, म्हाका किदींच लजेक पडूंक दिनाका. Psalm 71 verses 3. म्हज्या आश्रयाचें कडब जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा, कित्याक तूं म्हजें कडब आनी म्हजें कोटें. Psalm 71 verses 4. म्हज्या देवा, निवार म्हाका नश्टांच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलम करतल्यांच्या घासांतलो. Psalm 72 verses 18. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव, तो एकलोच करता विजमिता.